आम्ही फक्त मिटिंगेक आपयले आमकां जर सीएमान जर तुमच्या मागण्यो मान्य केल्यो ना जर कमी दिता म्हणून सांगले तुम्ही आता 8 मागल्या जर तेणे सांगले 5 दिता आम्ही 10 मागले मागीर तेणे 5 10 मागले 10 हे नेगोशिएबल आसा पूण ते आमचे सॅटिस्फॅक्शनाचो कमी आसा जाल्यार आमी कोणाकच बांदून घेवना. पण आता तुमची मिटिंगेक कांयच ठरवना मिटिंगेक कांय डिस्कशन जावना मिटिंगेचो परिणाम इतलोच की तांणी आमच्या फुडें म्हणजे आमकां गृहीत धरून म्हणजे बरोबर घेवन सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट मागला आनी तो अपॉइंटमेंट सीएमान आपूण पळयता म्हणून सांगला. आमची जी मागणी आसा आमचें जें मत आसा तें गोवा डेअरी कडेन पर्यंत वेवस्थीत पावयलां आनी हेंय सांगता फाल्यां म्हणजे हो फक्त ट्रेलर आशिल्लो आयचो. फाल्यां आमचे सामको अख्ख्या गोव्या पातळीचेर आमी फक्त खंयचे आसात ह्या 3-4 सोसायटीचेच आसात. फोंडा तालुक्यांतले ज्यो मार्दोळा आनी आजूबाजूच्यो आनी शिरोड्या. डिमांड कितें आसा तुमचो? आमचो डिमांड वेल नोन आसा. दूध दर वाड ताबडतोब वाडया. कितलो डिमांड केला? कितले आमी 10 रुपया गायच्या दुधा खातीर आनी 15 रुपया म्हशीच्या दुधा खातीर वाड मागला. जो बेज प्रायस आसा 3.5 आनी 8.5 ताच्या खातीर मागला. फाल्यां खंय मिटींग जातली तुमची? मिटींग फाल्यां ताजो वेन्यू बिन्यू ठरूना. विधानसभा चालू आसा पूण सीएमान आपयल्या. सीएम खंयच्यान तरी मदीं वेळ काडटलो आनी आमकां आपयतलो. आमकां सादारण 4 थंय अशें म्हणलां म्हणजे म्हजे समजुती प्रमाणे 4:30 थंय टी ब्रेक आसता त्या वेळार केन्ना तरी एडजस्ट करतलो. म्हाका ताची कांय म्हायती ना. फक्त इतलेंच आमंत्रण आसा म्हाका आनी तेंय बी कितले जाणे कांय जाणे कांय ताची म्हायती ना. ती कदाचित तुम्ही आता बसतले काय वयतले? तुम्ही हांगा बसतले आज आमी बसचे ना. आज आमी म्हणजे तांणी मध्यस्थी करून ही मिटींग अरेंज केल्या तितलो आमी तांचेर विश्वास दवरता ना अशें न्ही. आनी आयची सोंपली शें करता आंदोलन आयचो पण आमी आंदोलन सोंपोवना. फाल्यां सकाळीं बसचे ना. आमी मोर्चा घेवन हांगा इतले मोर्चा घेवन आमकां आयज प्रेसाक एमडीन हेंच्यांनी अलाउड करूं ना. ना हे शेवटी तांणी ती प्रॉपर्टी तांची आसा म्हणजे आमची आमी मालकी आमची कागदार पण तांच्या हातान आसा. आमी तांकां 4-5 वेळा तरी रिक्वेस्ट केलो की तुमकां विधान बसपाची तरी वेवस्था करा म्हणून. तांणी कानार घेवना. म्हजे वतीन हांव क्षमाशील आसा पूण अशें कित्या खातीर म्हाकाय खबर ना. The voice for coin.